Otče a Braće a povitratně námi. आमच्या देवबापाच्या स्वेत कृपा आणि शांती तुझे सोबी असो. म्हणून बाबांनो देवाचे फक्त देवा जायला आम्ही समोरून जाऊन आणि या काळात आम्ही देवाच्या बापाची कोलाबाद जाऊन जेन्ना आम्ही आकाशाक सांभाळल्या कधी करून ही पेस खेळा आमचे वेळी निवास त्या पेस खेळेक लागून नायकार संस्थान तेन्ना बेगीन ते कोणी निघून आणि सगळे संवसाराक देवाच्या बापाक शिकवून हे विस्तांत आमी कितें कोणी मागुया आमचे भाव रानवटी पयस आसतात ते बेगीन दूर घरा पावून अशी आमची भाव भयणां पयस आसात तांकां देवा राखून सांबाळून सगळे हॉस्पिटलांतली वायटांनी निवास आनी आमकां देवाची काकुतीक कधी मेळून गणपत्यान ताचे भेटेन देवाची काकुतीक जेजू भक्तिमत दुनियाक आमी पुरो मागया. पूण आमी चुकल्या फावटी आमी देवाची काकूत मागोवंक ना सोदूंक ना देवा लागीं एकामेका लागीं कोणाय मागया. हांव पत्नी देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो देव मनाची बरोबरान वायट बरें आमी सायडीक हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या प्रसाद सगळे जगान तरी म्हणपाक आनी तुमकां भाव भयणीनो अशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती करून सोद प्रवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां करून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Christ,
भावा बहिणी ओतोणी सांभाळल्यान त्यांचे कसं कोणी आम्ही आले वाचपातच बोलावा शासनाच्या कौतुकारा देवा वर्सन बरोस शासनाची कोणते वरती तुझे कुठेचं भावाट म्हणून जिवा करताय आमकां तुवें दिल्ली तुमकां वाडोय अशें वचल्यान आमी वळटाले कोण आत्म्या वरवीं आमकां नवो जोर मेळ्ळा कोणाच्या रक्तान आमची फिरवण जाल्या ह्या विचारांची पावती समजणी आमकां मेळूं आमचे स्नेहाचे पुता क्रिस्ता वरवीं तो थोडे म्हणजे समय तेचे कोणाक येता आनी राजूर वयता शासनाच्या शासनाचे जेजूच्या शिष्याच्या होम्याक भितर सरलेली गोड शिकवण घेवन भावपणाचो एककार सांबाळलो आनी उड्याचे मोडणे आनी मागण्यांनी वांटो घेवन कधीच चुका नासली दोन मनशाचेर भिरांत पडली आनी दोन दुतां मदीं मुस्कोल भिजविना आनी कोणाक लागताली भावार्थी सगळीं एकठांय भियेतालीं आनी तांचे सगळे भागाक आसले आपली भाटां विकान ते विकताली आनी तांचो फायदो दोन एकल्याचे व्हडले प्रमाणे मांडटाली एकाच मनान दीस पडटी ती देव मंदिरांत घेताली आनी कुंडो मोडून घरांनी एकठांय जाताली कांताची कुशलकायी आनी उदार काळजान ती जेवणान वांटो घेताली ती देवाक म्हाकडटाली आनी सगळे लोकांक मनवताली जाका कारण मेळटे नासले तांकां तांच्या वांगडा काडून दिसान दीस सर्वेश्वर तांची संख्या वाडयतालो देवाचे आयकल्ले देवाच्या नांव सुरेश्वरान तीन आसा तो कितलो बरो तो माये वीक नासतालो इस्रायलाच्या तुका देवानी म्हणचे ताका मायेन वीक मेळ्ळें नासतलो नारायणाचे तुका देवानी म्हणचे ताका मायेन वीक मेळ्ळें नासतलो
देवाचे उद्गार तुम्ही म्हणटा तोमास म्हाका पळय देखून तुवें विश्वास दवरलोय कोणे नासतना विश्वास दवरता ती कोणे सुभागी Que salvem a sua. Mate Chihuahua परमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिबवर्तमान तुका सोम्या जेजू पुनर्जिवंत जाला तेच सांजे पुणगे सातोड्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलोले असले थंयचीं दारां जिदेवांचे भिरांतीन बंद करून दवरलोलीं जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावलो ताणें तांकां म्हणलें शांती तुमकां हें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपली कूस दाखयली सुमयाक पळोवन शीस खुशाल जालें नव्यान जेजून तांकां म्हणलें शांती तुमकां जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणलें पवित्र आत्मा घेयात तांची पातकां तुमी बक्षिशात ती तांकां बक्षतलीं तांची पातकां तुमी बक्षिनात आसात ती तांकां बक्षोवची नात जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो एकलो जांवडो म्हणलोलो तोमास तांचे बरोबर नासलो देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हणलें आमी सुमयाक पडला पूण ताणें तांकां म्हणलें ताच्या हातांचेर हांवें किड्यांची कुणां पडल्या शिवाय किड्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घातलें बगर म्हजो हात तांचे कुशींत घालिना जायन जाल्यार हांव स्वतमनशाक ना 8 दिसां उपरांत शीस नव्यान घरांत आसलें आनी तांचे बरोबर तोमास दारां बंद आसतना जेजू भितर आयलो तांचे मदें उबो रावन ताणें म्हणलें शांती तुमकां उपरांत ताणें तोमासाक म्हणलें तुजें बोट हांगा घाल हे पळे आसात म्हजे हात तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशीन घाल ह्या फुडें आनीक दुबाव दवरूं नाका पूण भावाट दवर तोमासान ताका जाप दिवन म्हणलें म्हज्या सुमया आनी म्हज्या देवा जेजून ताका म्हणलें म्हाका पडलोय देखून तुवें विस्वास दवरलोय थोडे नासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी आनीक जायत्यो कुणां जेजून शिसां उजीत केल्यो त्यो ह्या पुस्तकार बरोवन दवरूंक नानी पूण जेजू म्हणल्यार अभिशेक आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी विस्वास दवरचे खातीर विस्वास दवरून ताचे वरवीं तुमकां जिवीत मेळचें आसात त्या ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात जेजू क्रिस्ताचें शिवोत्तमानें वाकाणी तुका म्हज्या प्रेतीच्या भयणां भावांनो ह्या काळांत आमी खूब दुखवतां आनी चिंतां दुखेत आसां पूण हो काळ संतोशाचो काळ जेजू जिवन जाला आमी दुखेस्त कित्याक आमकां ही पिडा
आमचे रईत तितले आमचे भाव भयणांक ही पिडा लागल्या पेस पिडा हे पिडेक सांपडल्यान ताका सत आमी केस आसांव केस आसांव पूण आमी संतोशान जेजूचेर विस्वास करता आनी देवाचे काकुतीक उलो मारता आज आमकां ही एक व्हड परब देवाचे काकुतीची परब आमकां उगडास करूंक की देव आमची काकूत करता पुनर्जीवन दिवचेर बरो आसा धरूंक असलेच काळांत तशें घडलें 20व्या शेंकड्याचे सुरवातेक 1905 वर्साक जेन्ना कम्युनिजम सोवियतिजम वाडटालो आनी सगळ्याचेर आग्रह करतालो पोलंड देशाचेर असो आग्रह करून जायते थंय दूख आसलें गरिबी आनी दूख शिपडटालें तेन्ना देवाची काकूत थंय उक्ती जाता एका भुरग्याक देव भितर काडटा मारिया फाउस्टिना कवालस्की एक भक्तिवंत कुटुंबांतलें 10 भुरगीं तिसरें भुरगें जायते तांकां ओळखून आसली गरिबी सगळ्याक सुकोड आसलो तें धाकटुलें आसतना भक्तीपणान अभिमानाचें मोगान जिवीच्या मोगान वाडत आसलें आनी तें माद्री जावंक सोदतालें माद्री जावंक मेळनासलें कित्याक गरीब माद्री जावपाक दोत आनी कितें दिवचें पडटालें न्हेसोन गरीब घेवची पडटाली पूण तें आपले आवय बापायक मदत करूंक 10 भुरग्यांक सांबाळूंक काम करूंक लागता शिकोवंक जायना जालें पयशे ना देखून तशें काम करून आपल्या आवय बापायक आपल्या भाव भयणांक सांबाळूंक पोसोवंक तें मदत करता आनी मेद कशें घरांत सारोन मारपाचें नितळ करपाचें रांदूंक घालून दिवपाचें तें काम करून घरांनी भोंवता मागीर दुसऱ्या गांवांत पासून गेलें काम बरें काम मेळटा देखून आनी ओरीक जोडूंक जातालें देखून पूण जंय तें वेतालें थंय तें गुरूची परगटणी करतालें देवाच्या काकुतीची परगटणी देवाच्या मोगाची सैमांच्या भक्तीपणाची ती परगटणी करीत रावलें आनी अशें तिचे भितर आपल्या आपोवण्याचें आवड वाडलें आनी जेन्ना तें सुमार 18 वर्सांचें आसतना तें कॉमेंतान भितर सरता Our Lady of Mercy काकुतीवन सायबिणीचे मोठांत संस्थेन तें भितर सरता आनी खतखत्यान बावाटान बरवशान तें मागणें करून दीस आपले दीस रात सारता लांबीकायेन कालतीकायेन मागणें करून आनी भक्तीपणान आनी थंय तिका जायतीं देवाचीं दर्शनां जातात खेरीत अणभव स्पिरिच्युअल एक्सपिरियन्सीस देवा कडेन उलोवपाक हेबी माय ताका तिका सारकी लागीं आसली हेबी माय बराबर शिवपाक हेबी मायची सगळी कळोवण्यो उक्तावणी कशी रेवलेशन्स मागीर जेजू तिका उलयता तिचे कडेन तिका लागींच आसता जेजूचे कोश तिचे सगळें जायते जेजूचे कोश नियाळून ती कोश्टावता जायते कोश तिका पडटात लांबीकायेन आनी कशे मनान जेजू बराबर संस्था तारक्यांत आसप आनी तिका काबार देण्यांनी भरलेली देवान ती देणी म्हणल्यार दुसऱ्यांचें मनांत कितें आसा तें ओळखूंक मागीर एकाच जाग्यार आसतना 2 कडेन पावोवंक बायलोकेशन म्हणटा आमी पावर ऑफ बायलोकेशन आनी तशेंच सायबीण कडेन उलोवंक जेजू लागीं जेजूक एकवटून जेजूचें आयकून घेवंक आनी परगटणी करूंक अशें एका दिसाक ती जेजूक सारकें पळयता आनी जेजू तिका सांगता हें चित्र तूं पळयताय तें सगल्यांक कोडीत कर कोवीड सवेन आनी आपल्या वडिलांक सांगून ती मागीर एका चित्रकाराक आपयता आनी हें डिवायन मर्सी चित्र करूंक लायता आनी ती सांगता तेच भाशेन तें चित्र काडून आयलां आमी पळयता जेजूच्या काळजांतल्यान 2 किरणां भायर सरतात हीं देवाची काकुतीचीं किरणां एक तांबडें जेजूच्या रगतान आमकां फास्टांनी धुवन काडून शिवता मनान जेजू म्हणटा दोची बातकां तुमी बक्षिशात ती बक्षतलीं देव काकूत करता देव केन्नाच आमकां पातक्यांक कास्तीक लायना पूण काकूत दाखयता तें जेजूच्या तांबडे
रोगताचे किरणांतल्यान आमकां कुडीत जाता आनी उपरांत धवें किरण उदक जिविताची जोर जेजूचें जिवीत जेजूच्या काळजांतल्यान जिवीत व्हांवता पवित्र आत्मो किरेतपणी पवित्र आत्म्याचें जिवीत आमचे भितर व्हांवत आसा जेजूचे काकुतीक आमी उलो मारता तेन्ना देवाचे काकुतीक उलो मारता तेन्ना अशें भयण बाबानो ह्या काळार आनी आतां आमकां आमी जेन्ना आमचे जायती फोन आयल्या तेन्ना देवाचे काकुतीक उलो मारप आमकां एकदम गरजेचें आनी म्हत्वाचें देखून आमी पळयता बागेन पेद्रू आमकां सांगता व्हडलें मांडार आमकां फाव जालां तें देवाचें काकूत आमकां मेळ्ळें जेजू सगळें आमकां देवान काकूत दाखयली पळय भयण बाबानो जेजू सगळ्या जिवितांत फकत आमकां देवाचें काकूत दाखोवपाक देव आमचो मोग करता देव म्हणल्यार एक मोगाळ आबा फादर मोगाळ बाप म्हण आमकां शिकोवपाक जेजूचें जिवीत जालें आनी उपरांत तपनोट जिवन जातूच कितली काकूत दाखयता वर्तमान तुमी पळयलां थॉमस ताचेर पयस भोंवतालो रागार कसो आसलो तो जिवन जावंक ना मेलो काबार जालो म्हणून दुबावतालो डावटींग थॉमस आनी ताका एम्पिरिकल एक्सपिरियन्सीस जाय आसलीं लॅबोरेटरी प्रूव करता ते भाशेन आत लावपा जाय आसलें फोडे बी जाय आसलें सगळें तें पण जेजू ताचे रागार तांचे स्वातेक ताची काकूत करता व्हडले दोळे काकुतीन तो ताका दिश्टी पडटा आनी म्हणटा घाल थोडे एम्पिरिकल एक्सपिरियन्स जाय तुका प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स जाय कर आनी जेजू ताची काकुतीन तो जेजू कोरपता म्हज्या सुमया आनी म्हज्या देवा जेजूच्या पांयां पडटा भयण बाबानो बागेन थॉमसाक जेजू शिकयता थोडे तूं व्हडलें प्रूफ सोदतालो तूं दुबावतालो हें सारकें न्ही तुजें जायते जाणां आसात तांकां सगळ्यांक कसलें प्रूफ मेळना पूण ते अदीक सुभागी म्हणटच आमी भयण बाबानो जेजूचेर पुनर जिवन जेजूचेर मानता विस्वास करता की आमी अदीक सुभागी तेन्ना देवाची काकूत आमकां मेळचे खातीर भयण बाबानो पयल्या वाचपाक आमी पळयलां आमी कितें करूंक जाय पयले क्रिस्तांव कशें जियेताले देवाची काकुती गुलाम मारून कुशाल जियेताले कित्याक पयलीं सदांच तांचे मदें भावार्थांची शिकोवन आपोस्तांची शिकोवन सदांच ते पाळटाले आपोस्तांची शिकोवन कितें भावार्थाचें स्वता मागीर देवान शिकोवन कोर म्हणलां तें उपदेश दामादामेन हे दिसान दीस नियाडून आनी शिवोतमन वाचून करून अदीक अदीक सतमणी घेवन ते क्रिस्तांव जियेताले देवाची काकूत सोदताले आमी आमचे घरांत कितले पावटी शिवोतमन वाचता जाय कितले पावटी आमी दोतोन शिकता आमच्या भुरग्यांक शिकयता हें गरजेचें आमच्या भुरग्यांक दोतोन शिकोवंक सतमानता बरी सतमणी घेवंक भावार्थाचें स्वता पूण 10 म्हयन्या मेन आमी अदीक अदीक ओळखून 10 म्हयन्या मेन आमी जिवितां आमी पाडूंक आमचें देवाचे कुशीक पाडपाक मॉरल लायफ आमचें 10 म्हयन्या मेनाचेर आमी मांडून हाडूंक दुसरी स्वात ती भावपणाचें एकवटान जियेताले भावपणाचो एकसार सगळीं भाव भयणां कशीं तांचे मदें वेगळोचार नासलो तो व्हडलो तो धाकटो ते असलो ते जातीचो तो असलो तो काळो धवो ते जाती मदें वेगळोचार नासलो पूण सगळीं एक कशीं जियेतालीं एक बाप एक स्वामी एक पविस्नान पळय भयणां बाबानो पविस्नानांत आमकां सगळें देवाची भुरगीं केल्यार येता आमी ताची भाव भयणां जाल्यार आमचे मदें देवाची काकूत जोडूंक एक साथ सांबाळपाची गरज नेकारान जेन्ना आमी पळयता जायत जाण अडचणीक सांबाळटा आमचे मदें तेन्ना अदीक करून आमचे मदें एकचार आसा म्हण दाखोवपाक ती सगळीं आपलें विकतालीं एकामेकाक वांटतालीं ते भाशेन आमी खावंक गरज तुमी करतात तुमचे समुदायान एकामेकाक पावतात अडचणीक सांबाळल्यान तुमी जेवण दितात करतात आनी हांगा आमची इगोर्जेंत आमी अडचण सांबाळलेल्यांक मदत केल्या पयशांची आनी वस्तूंची जेवणाक खाणाची हें पवित्र हें जिवीत आनी हेंच करपाक देवान आमकां एक आव्हान दिलां हो काळ चॅलेंज आमी खरें क्रिस्तांव जिवीत जियोंक भावपण आमचे मदें सांबाळूंक दुसरे स्वाते भयण बाबानो ती मिसाचे पेटेंत हुंड्याचे मोडणेंत सदांच स्थिर आसलीं मीस सोडिनासलीं मीस खंय करतालीं घरांनी तुमी आतां ह्या दिसांनी मिसाक येवपाक जायना मिसाक येवपाक जायना म्हणटच कितें करता तुमकां घरांतूच मीस करपाक मिसाची सगळी मागणी हो एकलो पाद्री मीस करता तें तुमकां दिता आमी आनी तें तुमी घेतात टिवीचेर घालतात फाटो मोबायलाचेर घेवन वाती लायतात न्हेसतात करतात आनी
ते मिसन वांटो घेता आनी मागीर स्पिरिच्युअल कम्युनियन करता पुण्या मेळना देखून. म्हणटोच मीस म्हळ्यार व्हडली भेट, ताच्यावन व्हडलें मागणें ना. घेवन जेव मारी बियाणे म्हणटालो, म्हाका तर कळलेलें मिसाची भेट म्हळ्यार कितली व्हड देवाचें देणें, व्हड वस्तू ती. हांव ह्या संवसारांत उरपाचो न्ही, हांव मरपाचो. आमकां तर गमलेलें जाल्यार आमी जेवंक जावपा न्ही, भिरांतीन मरपाचें. स्वर्गार वेतूच आमकां गमतलें. कितलें व्हड मिसाची भेट म्हळ्यार. मिसाची भेट भयणान बाबानो, ओदीक ओदीक आमी घांटो घेवन देवाची काकुतीक उलो मारूंक आमी सदांच वावरूंक गरज. आनी चवथे सुवातेर ती मागणें करतालीं. आमी सगळीं जाणां मागणें गरजेचें आमकां. पूण कितले फावटी आमकां मागणें करपाक वेळ ना. मागणें सोडिनासलीं तीं. मारिया फावस्टिना सगळें जिबीतूच आपल्या मागण्याचें जिबीत केल्लें. ओरा एट लाबोरा, वर्क एंड प्रे. आमी मागणें मुखाम करतानाय आमचें मागणें करून येता, पूण कितेंच वेळ आमकां आसूंक त्या मागण्यांचो वेळ आसूंक जाय. कित्याक आमकां तो कितें वेळ ना मागण्यांचो, जाता आमचे मदें तें मागण्यांचें मन आनी चाव धरना. देखून भयणान बाबानो, देवाचे काकुती उलो मारूंक आमी जायते फावट मागणें करूंक, आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक, आमच्या समुदायान, आमच्या घरान पयले सुवातेर मागणें जायते फावट आमी करूंक गरज. मागणें आमकां देवाच्या एकवटान सांबाळटा आनी देवाचें मौन देवाचे काडीत आमकां दिता. आनी तेन्ना मागीर देवाची उक्तावणी आमकां जाता, रेवलेशन मारिया फास्टान जालें ते भशेन. आनी आमकां आमच्या भुरग्यांक सगल्यांक देवाची कृपा मेळटा. देवाक मानता तेंच करूंक. आयज भयण बाबानो, देवाक आमी दिनवास ह्या देवान आमकां आमची व्हड काकूत केली. आपल्या पुताक आमकां दिलो आनी तो पुनून जिवन जालो. देवाचे जेजूचेर आमी विस्वास दवरया. आनी देवाची काकूत आमकां सदांच मेळचे खातीर पयले सुवातेर आमी अपोस्तान शिकोवणेन भावार्थाची सदांच थीर रावया, दुबाव पयस करुया. समाजसभाचे दुबावतले आमी जावचे न्ही. दुसरे सुवातेर आमी आमचे मदें एकवट सांबाळूंक गरज. आमचे फामिलीन लोकांची एकामेका सोंसूंक, समुदायान एकवट सांबाळूंक, एकामेकाक पावूंक. आनी तिसरे सुवातेर मिसाची भेट जाता तितले फावट मिसा भेटेन वांटो घेवन नाजाल्यार घरांतूच आमी तें मीस आमकां मेळटा तें आमी समरोवंक. आनी चवथे सुवातेर मागणें. सदांच आमी मागण्यांची मनशां जावया. मागण्या वरवीं देवाची काकूत आमकां पावो जातली. अशें जावं. भावार्थाची शिकोवन, भावार्थाची स्वता आमी अनेकदां उतारून आमचो भावार्थ जिवो करुया. स्वत मानता देवा, सोद प्रवेदार बाप्पा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोशणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं समवलो आनी पोर मरेतान सलमलो. 5 दरकाल ताणें कोस सोंसलें. कुर्सार चडलो. तो मेलो आनी ताका निकितिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. ते दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गांत चडलो. सोद विदाक देवाच्या सुवाक पोसला. थंय तान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, भक्तांचें भक्षणें, तुजें जिवनपण, पासनाचें जिवीत. आमेन. भयणान बाबानो, पुनर्जीवन समय आमकां बापायची काकूत अदीक अदीक दिता. देखून ताचेर विस्वास देवन आमच्यो गरजो, संवसाराच्यो गरजो, पवित्र सभेच्यो गरजो आनी सगळ्यांचे कनिश्ठायो जेजूच्या नांवान बापाक उबारुया. आमच्या दोन्ही कुटुंबांनी आपले गोष्टी देवाचा पासून अनुभव देऊन भावार्थान वाढवून आणि तो जीव जाल्ले जेजू आणि एकामेकाक एकठांय येवन आदार दिवन तांकां बापाची कृपा मागूया.
आनी ताचे सगळे म्हाकाच आसले. आमचे देशाचे फुडारी कोचेन आपलो वावाड घेवन आनी कोलगोटून आनी सगळे एकवटान सांबाळून तांकां बापाची कृपा मागली. आमच्या जिवितांत दिवसांचे हाल उपटल्यांनी जिवून जाणारे जेजूची भावार्थाय आनी भगवंताची भगवंता दवरून दिवन देवाची काकूट आनी देवाची खुशालकाय आमच्या जिवितांत अनुभवून बापाची कृपा मागूया. आमचो उकोण भावार्था वरवीं आमी दुसऱ्यांचो भावार्थ उकोण करून वावरून आनी भावार्थ नासलेल्या भावार्थान भावार्थ घेवन तेचो नीज उजवेता. अदी करून आमचे थारोटी भाव तांकां बेगीन सुरक्षेन घरा पावयल्या पुरो म्हूण आनी दुसरे आमचे भाव भयणां भायर आसात, दुसऱ्या वेगवेगळ्या गांवांनी आसात, थंय तांकां बरी सुरक्षा मेळूं, हे पेस्पिडेंतल्यान तांकां देवान निवारूं आनी तांकां तांच्या जिवितांत बरी भलायकी आनी शांती पुनर्जीवन जिवीची शांती तांकां मेळूं म्हूण देवा लागीं मागुया. देवा मोगाळ बापा, तुजे काकुतीक आमी खालतिकायेन उलो मारता, आमकां तूं आयक. देखून तुज्या पुता पुनर्जीवन सुमया वरवीं आमची मागणी तुका पावूं तशें दिसता आमच्या सुमया वरवीं. मोशा बाबा मैदानो मोशा आनी तुमचें बलिदान सोडपडटा देवा बापाक मानता तसलेंच हांव मागात. तुमच्या दादले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आगे पवित्र सभेच्या देवाक सगळे स्कोर मानून घेवन सर्वेस्परा आमचे मोगाळ बापा, तुज्या आख्या कुटुंबाची देणी मैपासान मानून घे. पवित्र स्नानांत आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां आनी सगळे आमी तुका बाप म्हूण उलो करता. तर ह्या योजना वरवीं आमी सोमेस्तान जे सासणाच्या सुखान वांटो जिवन मागता
तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्po तुमचे सोबे असो. आमची कळसा उबारूया. सर्वेस्po आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरुकारी आमी तुका वाखाणून खावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो वडी करून हे उत्तम दिसा जे महिमेची किर्ती आनी वाखाणी वखदाची आमी करची ते दीस जालो आमची पास्कांची बोली. तो असतो दुलोभ नवरोपराडी मेळ्ळो संवसाराचे पाप काडटा. आपूण मरून जावन आमच्या मरणाचो नाश जालो. आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पाप तांचे आसपून ताचे नाराज आसता सगळो संवसार. तुमचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. बापा परस्त पवित्र आनी सगळी विचारसना तुका वाखाणटा कित्याक तुज्या तान तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आमच्या सुन्या वरवी पवित्रात्म्याचे सप्तेन सर्व जिवांनी पवित्रपण जाता. उरेलीन नसुंदे पर्यंत तुका इनमो घडोवणी करच्या एक काशा परतातून जमयत आसाय. देखून बापा फावते पर्यंत कांय मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्या आनी नेरींच्या पवित्रात्म्या वरवीं ते पुता आमच्या जेजू क्रिस्ताची पुण्या रावत जावच्याक पवित्र कर. ताचे तारणे पडून आमी हो संस्कार समारंभता. हो परारीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पसत समोर तुमची. तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही मोशा रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मिरच्या तुमचे पासत आनी समस्त तुमचें पासत तें वारोवतलें. हें मोशा उगडासाक करात. हो पडत तो गुट करगो तुया. आमचे सरोणी पसत तुज्या उपरांत सोसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या अनवरीत पुनर्जन्मनाचो आनी सर्गात काडण्याचो आमी भक्तपणी उगडास करता. परत तळोवन ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी मुखारी करतान जी कितें पळोवन दिता तें बलिदान तुका समोर दिता. जे बोलेन आपल्या बंधनाक आमी दिश्टाभर डोळ्याक बोल्याक आमची सगळ्यात तुका भेटयता तुजी दयाळ दीस घाल आनी तुजे प्रजे फुडें रोखतान पयसर रंगणाचे बोधांतल्यान भोर जीव सगळें एक फुडें एक आत्मा आमी जावं निर्मी. तुका भेटोले घातल्यान तो आमकां परवाचे देवाचे माई भोवयणां कारमारीच्या भाग्यान सैत्य पोतीच्या भाग्यान नव दुखांच्या वळूर साक्षांच्या भाग्यान सहवादाच्या पुनर्भोगतान सारंग म्हणटा तुमी मेळटा येतना आमकां वांटो मेळूं हाची विनवणी जाल्यार आमकां निरंतरी मेळटलो आमी विस्वास करता. बापा हे बोली बरी आमकां दिश्टाभर मेळ्ळी
उरी सगळे संवसाराक शांती आनी तारण पावप आमी मागता तथा कराव फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापाच्या फिलिपनारी आमचे गोवणे बापाची सांगात पवित्र भजन सांगात गोवणे अंदर म्हणे बारागो तथा तुका धरून घेतलेले सगळे पोरचे सांगात हे संवसारान पास्तोरीत ते पवित्र सभेक भावातान प्रिती मोगान हीर कोर जेवजीत तांकां कुटुंबाची मागणी नवीन आयकून घे मनवाळ्या बापा संवसारांची पळय आमच्या भुरग्यांक दया करून घेता एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींचे इश्टागोती संवसारांत तोरलेल्या सौम्यास्तान वैपस्तान तुज्या राज्यान घे की आमी तुजी महिमा बघून सासणांक धाडूच स्वतंत्र बरोवन स्वासा क्रिस्ता आमच्या सुन्या वरवीं नातेवडेची सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय ह्याच येसू वरवीं त्या जेजूस सांगता ह्याच येसू थाय पवित्र आत्म्याचे कोणांत सर्पोर वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा आमेन भावानो तेव्हाची बाकुटी बोलो मारून कामोबारांतले बरे मागणे जिजूनच शिकयलां तें आमी बापाक करून सगळ्या संवसाराची आमची काकूत करून बापा लागीं मागया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझ्या राजशांका येव तुझी कशी संगाट जाता तशी संवसारांत जा आमचो दुस्पटो गिराक आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या दोक्षिता तशी आमची पातळां बघून आनी आमकां काडले करूं नाका वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्थाय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणाराक येजू क्रिस्ताची आनी आमी बरोबाच्या वापरायता दवर आमकां उदार काकुळटीन स्वरूप आत्कांतली सुटोय आनी सोद आत्कांतांतली वाटाय तुमी जेजू क्रिस्ताक तुज्या दोन दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पापकांचेर नोंद आमच्या भविसभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजे दाराक उखलयताय सासणाच्या सासणांक दुनियाची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शरीर देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शरीर पुनर्जीवन स्वामी आपले खुशींतल्यान आमकां देवाचे काकूत अशी करता आनी काकुतीन आमचे सवेन येवंक येता तर जेवणाक आपयल्यान ती आमी तितलीच सुभागी क्रिस्ताची कूड आमकां तुमच्या जिविताक सांगता गोंयन बाबानो आमकां गायत्यान घालान तुमच्यान घेवन काडना पूण आमी स्पिरिच्युअल तुमच्यान करून जेजूक आमचे भितर
प्रार्थूया. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक आपल्या दोळ्यांनी पळोवन दिसांक आनंद व्हड आनंद भोगलो. ताका पळयनासतना आमी जे उतराचेर हुंड्या सऱ्याच्या आनी हांगा एकठांवलेल्या भाव भयणीच्या रुपान त्या जेजूक भावाटान वळखता. पुर्विल्ल्या क्रिस्तांवांची देख घेवन तुमी आमकां दिल्ली आत्म्याची आनी कुडीची देणी आमच्या भाव भयणी मोदें व्हडा संदोशान उदार काडून वांटूंक ह्या मोगाच्या जेवणा वरवीं आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. विनोद बाबानो तुमकां वेळ आसा तेन्ना बरी न्हेसून दिसाक वेतात तशी 2 वाती पेटोवन दिसाची बॅट टीव्हीचेर वो मोबायलाचेर तुमी घंटो घेवन आनी स्पिरिच्युअल कम्युनियन करून तुमचे तुमचे बी सगळें शेवून हांव आमी प्रयत्न करुया. तुमी प्रयत्न करचो हें जावन बरोबर देखून हें दीस आमी तुमकां धाडटल्या. हें ताची मांडवळ केल्या तांकां आमी दिन वाचता कितें पूण आमचो कर्नाटक मॅरीच्या खंय काम करता आनी दुसरें काजू ती आमचे लिगॅल वापरकर्ती एग्जाम तांकां दिन वाचता. सर्वेस्पोत तुमचे सोबीं आसूं. सोर प्रवेदात देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. देवाचे कपटीक आमी उलो मारून देवाचे कपटीन आमकां दादोस जेवंक तुज्याच नांवान हांव तुमकां धाडटां.